आमी पळयता आतां एक एक्सिडेंट जाल्लो आसा रेंट कॅबाचेर. पोरवोरी हांगा RG हॉस्पिटला कडेन आनी मेन रोडाचेर एक रेंट कॅब मेन रोडाचेर जाल्लो आसा. गोंयान दिसान दीस एक्सिडेंट वाडत चल्लेले आसा आनी तुमी पळयता सदींच कितें ना कितें घडीत आसता. तशेंच आतां एक एक्सिडेंट जाल्लो आसा हांगासर पोरवोरी हांगासर. मेन कारण म्हणजे एक झाड, हे झाडार मारून गाडी घुंवलेली आसा. हे पळोवंक शकता तुम्ही इन गोवा 24/7 लायव्ह अँड एक्सक्लुझिव्ह. सध्या ट्रॅफिक जावपाची चान्सीस आसा. पुलिसूय येयलेले आसा पळोवंक शकता. सो हे झाडार मारून गाडी घुंवलेली आसा. सध्या ही डिटेल मेळटा. टायर सुकून पडलेलो आसा. इम्पॅक्ट इतलो पावरफुल आहा. टायर तुम्ही पळोवंक शकता एक सायडीक कितली कशी गाडी घुंवल्या ती. ज्या तरेन पळयता आमी दिसान दीस गाडयेचे एक्सिडेंट वाडत चल्लेले आसा गोंयांत. रस्त्या मदीं आसा. जशें जशें उजवाड जातले तशें तशें गाडयो वाडटले हांगा आनी खूब व्हडलो ट्रॅफिक जाम जावंक शकता. सध्या ते गाडी काडपाचो प्रयत्न करता. पुलीस आयिल्ले आसा स्पॉटार. ड्रायव्हराक मातसो माल लागलेलो आसा म्हणटा. सो हेचेर आमी आनीक चड अपडेट घेवन येतले. पळयत रावात इन गोवा.